Nusi Wakad Hello Dotor, brought to you by Wakad Hospitals, enhancing quality of life. नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या हॅलो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. प्रुडंट मिडियाच्या हॅलो दोतोर हे कार्यावळीन आज आमचे बरोबर आसात डॉक्टर अमन प्रभुगांवकर, गोंयचे नामनाचे हार्ट स्पेशलिस्ट तशेंच डायबिटीज स्पेशलिस्ट, आणि ही आसा तांची वळख. डॉक्टर अमन प्रभुगांवकरान गोवा मेडिकल कॉलेजीन प्रवेश मेळोवन 1990 MBBS ची डिग्री मेळयली. तांणी मेडिसिन विशयार दुसरो नंबर मेळयलो. फुडें तांणी जनरल मेडिसिन ह्या विशयार MD पोस्ट ग्रॅज्युएटची डिग्री प्राप्त केली. गोवा मेडिकल कॉलेजीन बरोच तेंप काम करून आता डॉक्टर अमन चावडी काणकोणा हांगा जनरल फिजिशियन म्हणून प्रायव्हेट प्रॅक्टिस करतात. डॉक्टर नमस्कार. नमस्कार. आता आमी पळयतात की बेसिकली गोड्या मुताचे दिवस किंवा डायबिटीज ही आता दिसान दीस गोंयांत खूपच कॉमन जावपाक लागला. म्हणजे आता आमच्यान जेका म्हणून येता की लायफस्टायल डिजीज अशें जावन पडला. ही एका बदलती लायफस्टायल हें कारण की आनी कित्याक हाचें मातशें आमकां थोडक्यान सांग की इतके जो नंबर वाडत आसा डायबिटीजच्या पेशंटांचो तो कित्या खातीर? कारण आयचो जो आमचो विशय आसा तो आमचे सगळ्या पळोवपाचो सांगता की आमी डायबिटीज ह्या विशया कडेन चड निगडीत धरून प्रश्न विचारात. आमचो नंबर आसा 24904444 आनी 24904445. फोन करतना तुमच्या घरा कडल्या टीव्हीचो आवाज मातसो कमी करात, सामको कमी करात आणि प्रश्न विचारात. बाकी सगळें तुमकां खबर आसतलें. डॉक्टर आमी डायबिटीज विशयार उलयता. हय, सांगपाचें म्हणल्यार आतां अख्खे वर्ल्डा भितर भारत हो एक मधुमेही प्रधान देश जायत आसा. बरोबर. आतां इट वील बी कॉल्ड एज कॅपिटल ऑफ डायबिटीज होल ऑल ओवर इंडिया. अच्छा. आतां हो एक लायफस्टायल डिसीज जावन आसाच, पूण एट द सेम टायम जेनेटीक प्रिडिस्पोजिशनूय आसा. भारतीय लोकां भितर डायबिटीज जावपा खातीर जेनेटीक प्रिडिस्पोजिशन हेंय बी तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी अर्बन म्हळ्यार शहरीकरण जाल्ल्यान लोकांची काम करपाची बी संवय मोडिल्ल्यान कमी जाल्ल्यान तो एक लायफस्टायल डिसीजय बी जावन आसा. सांगपाचें म्हणल्यार आतां ल्हान ल्हान भुरग्यांक सुद्दां ओबेजिटी जाल्ली आसता. म्हळ्यार तांचें वजन वाडिल्लें आसता. ती टीव्ही पळयतात, टीव्ही मुखार चिप्स खातात, तांचे हालचाल नासता हांगा, फिजिकल एक्टिविटी कांयच ना. बरोबर. मोबायल गेम्स, आयपॅडाचेर गेम्स, टीव्ही पळोवप, आनी हाका लागून तांचे भितर वजन वाडपाचें प्रमाण चड जाल्लें आसा. आनी 13 वर्सांच्या भुरग्याक सुद्दां डायबिटीज जाल्ली आसा. आतां 13 वर्सांच्या भुरग्याक डायबिटीज जावप हें नवीन न्ही, प्रोवायडेड इट इज टायप 1 डायबिटीज. बरोबर. टायप 1 डायबिटीज आनी टायप 2 डायबिटीज हे दोन वेगळे प्रकार जाल्ले आसात. आनी टायप 2 डायबिटीज हो प्रकार चडांत चड जाणट्यांचो. तो 13 वर्सांच्या भुरग्यांक सुद्दां हांवें पळयला, हालींच पळयला. सो आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार चडांत चड लोकांक डायबिटीज जायत आसा. आनी सद्या परिस्थितीक 3 ते 5 लोकां भितर एक मनशाक डायबिटीज जातलो हाजे मुखार किंवा जाल्लो आसा ऑलरेडी अशें एक सादारणपणे अनुमान आसा. अच्छा. डॉक्टर की दिसान दीस तुम्ही म्हटलं तशें की आमच्यो ज्यो एक्टिविटी फिजिकल एक्टिविटी कमी जाल्या आणि तुम्ही एक थोडंसं मेन्शन केलं की आमी म्हणजे भुरगे चिप्स खातात की इज इट रिलेटेड टू युअर डायट? तुम्ही हांव तुमकां अशें विचारता की तुम्ही म्हटलं की जेनेटीक प्रिडिस्पोजिशन आसा. गोंयकारांचो जो आहार आसा म्हणजे गोंयकार एक टिपिकल गोंयकार शीतकडी जेवता, नुस्तें खाता, सोय ताका आवडटा, नाल्लाचें ताका ताजो अवेलेबल आसता तातूंत, ताका बरें तळिल्लें आवडटा, सुंगटां आवडटा, बांगडे आवडटा. ह्या सगळ्या जर आमी पॅरामिटर्स इन्क्लूड केले किंवा कन्सिडर केले आणि दुसरें जशें तुम्ही सांगलें की आतांचो जो आमचो मॉडर्न जनरेशनचो जो गोंयकार आसा तो शेतान काम करना, खंयच प्रॅक्टिकली खंयच वचना, तो फक्त बायक घेवन भोंवता किंवा गाडी घेवन भोंवता. फक्त जो कोण शाणो आसा मातसो अलर्ट आसा तो आपलो मॉर्निंग वॉकाक वता, ट्रेडमिल करता. पण बाकीचे जनरल हे म्हणजे ही स्ट्रेस टू अवॉयड. हाका लागून आमचो कितपत ताजेर म्हणजे हे डायबिटीज आमचे वाडला आसतलो असो तुमचो अनुमान? आय एम नॉट आस्किंग स्टॅटिस्टिक्स. फिजिकल एक्टिविटी मे प्रिव्हेंट आनी मे प्रोलॉंग डायबिटीज. आनी तशेंच ज्या पेशंटांक डायबिटीज आसता तांकां आमी वखदां स्टार्ट करचे पयलें डायट आनी एक्सरसायज ह्यो नॉन फार्माकॉलॉजिकल ट्रिटमेंट दितात. नॉन फार्माकॉलॉजिकल ट्रिटमेंट म्हणल्यार वखद नासतना, वखदाचो कांय उपयोग करनासतना जाता तितलो त्या दुयेंसाचेर कंट्रोल मेळोवप. जर डायटाचेर आनी एक्सरसायजीचेर
जितलो कंट्रोल येता तो जर एडिक्वेट ना तो जर पूर्ण प्रमाणात जाय तितलो ना जाल्यार मागीर आमकां वखदां घालची पडटात. सो हाजे वयल्यान तुमचें लक्षांत येतलें की एक्सरसायज तशेंच आहार हो डायबिटीस प्रिवेंट करपा खातीर, प्रोलॉंग करपा खातीर, तशेंच कंट्रोल दवरपा खातीर सुद्दां तितलोच म्हत्वाचो आसा. डॉक्टर आमकां एक प्रश्न आयलो आसा. हॅलो हॅलो हां हॅलो हां विचारात. मारिया फर्नांडीस. मारियाबाई प्रश्न विचार. मारियाबाई घराकडे टीव्हीचा आवाज कमी कर, मातशें मोठ्यान उलय, बेगीन विचार. हॅलो हां ऐकू येता, विचार. दोतोर दोतोर एक हें म्हणटा ते इस्ट्रोक मात तेन्ना कोणाक कोणा केन्ना कितें जाता तें कितें मारता तेन्ना हें प्रेशर चड इस्ट्रोक माता न्हू. स्ट्रोक हां अच्छा अच्छा हय हां आनी तो केन्ना माता तो कोणा आनी त्या टायमा एक दोतोर देखून जालें जाल्यार तेका घडपाना ते वगत आपलो इलाज घेवपा. हय म्हणटरी तें कितें करपा जाय आमकां तें कोण भोगले आसलो मनशानू. हां मारियाबाई तूं बरें शाणें जाला दिसांनी. म्हणजे तूं आतां पेशंटाचे प्रॉब्लेम पळय येवन दोतोराक सुद्दां जावं शकता हाचेर मतीन दवरून प्रश्न विचारपाक लागला. मारियाबाईचो आमचो प्रश्न आसा. स्ट्रोक येवपा फाटल्यान मेन कारण आसता ब्लड प्रेशर वाडप. जशें जशें वय वाडत वता तशें तशें स्ट्रोक येवपाचें प्रमाणय वाडटा. आतांचे परिस्थितीक लॉन्जेविटी म्हळ्यार आयुर्मान लोकांचे वाडत गेल्ले आसा. वयोमान वाडटा आनी चड जाणटे जाता तशें स्ट्रोक येवपाचे चान्सीस चड आसतात. जर पेशंटाक प्रेशराचें असलें जाल्यार स्ट्रोक येवपाचें प्रमाण चडांत चड आसता. आल्कोहॉल घेतलें जाल्यार तें प्रमाण वाडटा सोरो पिवपी मनशाक. तशेंच डायबिटीसानय बी थोडे प्रकारचे स्ट्रोक्स तयार जातात. आतां स्ट्रोक जावप म्हळ्यार सडनली खंयचेंय फंक्शन जें शरिराचें कार्य स्टॉप जावप. तर मेंदूच्या ज्या भागाक स्ट्रोक आयला त्या प्रमाणे त्या शरिराचो तो भाग काम करपाचें बंद करता. तर समजा एक मेजर स्ट्रोक आयलो जाल्यार तो रोखडोच कळटा. एक सायड पूर्ण पॅरलायज जाता, तेजें काम चलना, तोंड वांकडी जाता, उजवी बाजू किंवा दावी बाजू धरता आनी पेशंटाक तकली उसळटा किंवा घुंवळ येता, पेशंट बेशुद्ध जावन पडूं शकता, कोमान वचूं शकता, थोड्यांक कन्वल्शन्स येवपाक शकतात म्हळ्यार मोडणी मारून येवपाक शकता. हे जनरल लक्षणां आसात. आनीक अशें सडनली कितें स्ट्रोक मेजर स्ट्रोक आयलो म्हणजे जर ब्लिडींग जालें किंवा एक मेजर लार्ज एरिया इन्वॉल्व जाली, मेजर आर्टरी जर ब्लॉक जाली जाल्यार लार्ज पार्ट व्हडलो पार्ट ब्रेनाचो फंक्शनलेस जाता. त्या प्रमाणे त्या एक्सटेंटा प्रमाणे पेशंटाची लक्षणां आमकां दिसतात. सो जशें म्हणजे समजा केन्ना कितें आमच्या एक लायटीची स्विच आसता हो सप्लाय किचनांतलो, हो बाथरुमांतलो, हो बेडरूमांत, जो थंय अफेक्ट जाला त्या एरियेची जर एमसीबी एक रुमाची एमसीबी बंद पडली जाल्यार त्या रुमाक काळोख जातलो. त्या प्रमाणे ज्या मेंदवाच्या भागाक ब्लड सप्लाय बंद पडला तो भाग 3 ते 5 मिनटां भितर पूर्णपणे निकामी जाता. अच्छा पूर्णपणे हो जो ड्युरेशन आसा हो व्हेरी क्रुशियल की क्रुशियल. डॉक्टर तुमकां होच प्रश्न मातसो फुडें एडवान्स करता की आतां केन्ना केन्ना आमी म्हणटा की न्यूअर मॉडर्निटीज ऑफ मॅनेजमेंट अवेलो गोल्डन पिरियड. जर समज त्या वेळा समजा ह्या वेळा भितर जर ताका मॅनेजमेंट जालें जाल्यार दीस पर्सन कॅन रिकवर. हय आतां स्ट्रोक जर आसा जाल्यार इमिजिएटली सीटी स्कॅन करून वेदर तो ब्लिडींग जाल्ले आसा भितर हेमोरेजीक स्ट्रोक काय इश्केमीक स्ट्रोक म्हणजे ब्लड सर्क्युलेशन स्टॉप जावन ब्रेनाक इश्केमीक डॅमेज जावप जाल्यार इश्केमीक स्ट्रोक म्हणटात. जर सीटी स्कॅन करून तो इमिजिएटली आमकां कळटा आनी विदीन 3 to 4 hours आतां नवी मेडिसिन्स आयला ती 4 वरां भितर जर तो क्लॉट डिजॉल्व जालो जाल्यार मेंदू रिकवर जावपाचे चान्सीस खूब आसतात. बरोबर. सो बेसिकली हो एक इम्पॉर्टंट पिरियड ह्या 3 ते 4 वरां भितर सीटी स्कॅन केलो नॉट ओनली द पेशंट बट द डॉक्टर आनी सीटी स्कॅन लोक तांणी फटाफट करून ते इमिजिएटली डिसिजन घेवपा जाय आनी ताचे खातीर स्ट्रोक युनिट्स केल्ले आसात. अच्छा डॉक्टर म्हाका सांग एक फुडलो प्रश्न आयल्लो आसा. हॅलो हॅलो हां विचारात.
हॅलो हा प्रश्न विचारा, ऐकू येता. हा दोतोर ते डायबिटीज ते शुगर फ्री खावपाचे आसता पळय ते कितपत बरें आसता हेल्थाक शुगर फ्री कितले आनी कितलं खावंक जाय लिमिट. व्हेरी गुड. शुगर फ्री हय शुगर फ्री एक्चुअली ताका लिमीट अशें ना, कित्याक तातूंत भितर जी पळय गोडसाण आसता ती खूब प्रमाणात आसता. एक जरी आमी ती टॅबलेट घातली जाल्यार 3 किंवा 4 चमचे साखर घातिल्यार इतली गोडसाण येता. सो ती प्रत्येकाच्या आवडी प्रमाणे घालपाची. आनी लॉंग टर्म इफेक्ट तशें आतां वायट नात. पयलीं थोडीशीं वखदां आशिल्लीं जांचे वायट इफेक्ट आशिल्ले, सो ती आतां चडांत चड मार्केटांतल्यान काडून उडयल्ली आसात. सो सद्या तरी ह्या वखदांचेर तशें रिस्ट्रिक्शन अशें ना. प्रत्येकाच्या आवडीनुसार इवन आमी स्वीट डिश करतले जाल्यार वापरूं येता. वापरूं येता. अच्छा. सो दिस इज वन रे ऑफ होप अँड जांकां खरीच म्हणजे कारण जाका खंय म्हणजे पयलीं म्हणटाले साखरेचे खाणार त्याला देव देणार, पण एक्चुअली तशें खाता म्हणटा डायबिटीस जायना. म्हाका सांगा डॉक्टर, हाचे विशीं तुमचें कितें मत? खूब लोकांक दिसता की गोड खाता हेका डायबिटीस जातली, अशें वॉट इज युअर? ना गोड खाली म्हणून डायबिटीस जायना, बरोबर. पूण एकदां डायबिटीस जाल्या नंतर गोड खावपाचें ना. अच्छा. इतलेंच हो पॉयंट लक्षात दवरपाक जाय. आणि जशें ताणें सांगलें की खावपाची इच्छा जालीच जाल्यार ताणें तुमी ते ते शुगर sugar फ्री free आशिल्लें घालून कितें तरी कंपाउंड वापरपाचें घेवपाचें. हरकत ना. माझा डॉक्टर आतां आमी म्हणटाले न्ही की डायबिटीज किंवा हे यंगर जनरेशनान दिसून येता. तुमकां सांगा, जर आमी हातूंत परत विचार की गोंयच्या मनशा खातीर जो गोंयचो म्हणजे टिपिकल गोवन आसा त्या मनशा खातीर एक यंगर म्हणजे 30 to 40 years, कारण डिसीज हांव तुमी सांगला की ते म्हणटा खूब हें वाडत आसा. ह्या लोकां खातीर तुमी बाबा हेल्थी लायफस्टायल हातूंत कितें रिकमेंड करतले म्हाका? हॅलो या सांगा. हेल्दी लायफस्टायल म्हळ्यार प्रॉपर डायट, आहार, संतुलित आहार. संतुलन परत एक मिनिट मातसो आमी कॉल घेवया. चल सांगा. हॅलो हॅलो हां विचारात. नमस्कार डॉक्टर. नमस्कार. आमचो प्रश्न तुमकां असा होता की चड गोड खावपाचे आणि अल्कोहोल याचो डायबिटीजच्या बरोबर नेमको कसो कितें संबंध आसा? कारण थोडे म्हणटा थोडे रेग्युलर ड्रिंकर जे आसा आणि डायबिटीज आणि चड गोड खावप त्याचं एकमेकाशी किती रिलेशन असू शकता? नाही म्हाका सांग, म्हणजे तुम्ही विचारता की गोड डायबिटीस आशिल्ल्या मनशान गोड खावपाक विचार? अदरवायज असो जो चड गोड खाता त्याका डायबिटीज जावपाचे प्रमाण चड असता किंवा आणि किती ताका दुसरी कारण असू शकता? ना चड गोड खाल तांकां डायबिटीज जातले अशें ना. बरोबर. आतां हांवें सांगिल्ले त्या प्रमाणे गोड खाली म्हणून डायबिटीज जातली हें चुकीचें आसा. पूण एकदां डायबिटीज जाल्या नंतर अजिबात गोड खावचें न्ही, हो म्हजो सल्लो आसा सगळ्यांक. बरोबर. हां. दुसरें अल्कोहोल जें आसा तें पॅनक्रियाजाचेर परिणाम करूं शकता. डायबिटीस म्हळ्यार जें इन्सुलीन जें आसा तें पॅनक्रियाजांतल्यान तयार जाता. सो जेन्ना पेशंट किंवा जो कोण मनीस खूब सोरो पिता ताका एक तर पॅनक्रियाटायटीस जावपाक शकता. ताका एक्यूट पॅनक्रियाटायटीस म्हणटात. आनी जर असो परत पॅनक्रियाजाचेर, ताका स्वादुपिंड म्हणटात मराठीन, जर ताजेर परत असो इन्सल्ट जर जालो ताका, ताजेर जर असो मार आयलो जाल्यार क्रॉनिक पॅनक्रियाटायटीस जाता. आनी जर क्रॉनिक पॅनक्रियाटायटीस जाल्ली पेशंटाक डायबिटीज हो जाता बिकॉज पॅनक्रियाटीक टिश्यू डॅमेज जाता. अच्छा. सो अल्कोहोल इज नॉट गुड. दुसरें, डायबिटीज जाल्ली पेशंटांनी अल्कोहोल वर्ज करप सामकें गरजेचें आसा. कित्याक तांकां हायपोग्लायसिमिया जावपाचे चान्सेस असतात. तांकां न्युरोपॅथी म्हणजे पांयाच्यो ज्यो नर्व्स असतात त्यो डॅमेज जावपाचे चान्सेस चड असतात. कित्याक एज इट इज डायबिटीज इज अ प्रायमरी कॉज फॉर न्युरोपॅथी. आनी अल्कोहोल सुद्दां म्हणजे उज्यान तेल ओतता अशें म्हणटा. म्हणजे तुम्ही थोडक्यान सांगता त्या प्रमाणे की हे जो लोकांचो हें आसा तो तेंच्यांनी पयलीं म्हणजे चुकीचो हें आसा तो काडून उडोवपाचो की गोड खालें म्हणून डायबिटीज जायना, पण डायबिटीजच्या म्हणजे गोड खावपाकूच जायना. दॅट इज वन सामको फर्म प्रिंसिपल. आणि जशें ताणें म्हटलें की एखादी गोष्ट अतिरेक म्हणजे खंयच्याय मनशान चडूय खावप बरें न्ही, कारण गोड खाल्यार म्हणजे वजन वाडटलें, ओबेसिटी वाडटली. सो ह्या सगळ्याक आनी मागीर एकदां तुमकां डायबिटीज जाल्यार इन्सुलिन रेजिस्टन्स जातलो. सो वन वे इट इज ऑलवेज टू बी बेटर अंडर मॉडरेशन आनी गरजेचें आसा तें म्हत्वाचें. डॉक्टर आमी लायफस्टायल म्हणजे गोंयच्या मनशान हांव कित्याक विचारता, कारण खुबशे फावटी आमकां लोकांक कळना की चपाती खाल्यार कितें हांव परत गोंयचो मनीस अशें कित्याक म्हणटा, आमकां ती चपाती खावपाची जेवणाच्या वेळार खावपाची तितकी संवय ना. आनी हे सगळे जर पॅरामिटर कन्सिडर केले किंवा आमकां जशें हांवें सांगलें की आमकां थोडीशी मानशेची सुंगटां जाय, मातशें तळिल्लें जाय, मातशी भाजी आमची जी आमच्या सोमार वेरेस्तार पुरती चडशा लोकांची किंवा अशें ह्या सगळ्या पॅरामिटर वॉट एक तुमी कितें म्हणून एक बाबा कशा पद्दतीची लायफस्टायल गोंयकारा खातीर रिकमेंड करतले?